कसले एफ I R जातले? एफ I R खूब जाताले मरे, तांचेर पयलीं जावंक ना? आनी एफ I R जातले म्हणून आमी प्रोटेस्ट करपाचे भिवपाचे? आमचेर प्रोटेस्ट, एफ I R जाल्ली आहा, काम कर म्हणून सांगपाक एक आमी प्रोटेस्ट केल्लो. टेंडर जाल्ले काम करा म्हणून सांगपाक फातोर्डा आमचेर एफ I R जाल्ली आहा. सो सरकार कितलो नेगेटीव तो पळय. एफ I R आमचेर करता आनी जे गुंड आहा तांच्या आदवोगादांनी काल सांगलां की आमकां कोण सोदूंकूच येवंक ना म्हणून. जे कोण धरल्या पळय काल, ते सरेंडर जाल्या. तांणी सांगलें, आमी घराच आशिल्ले म्हूण, पुलीस येवंकू ना म्हणून. हाजो अर्थ कितें? पुलीस आनी गुंडे एक आहा, जॉयंट वेंचर कंपनी. आनी हे सगळे बीजेपीचे लिडर हे. हे सगळे बाउन्सर, जनता पार्टीचे व्हडले खडेगांत कार्यकर्ते. जे कोण भितर पडल्या ते सगळे बाउन्सर, जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. ज्यांचेर एफ I R जायना ताका पुलीस सोदूंक वचना आनी जांचो आदवोगाद कोर्टान सांगता की आमी घरानूच आशिल्ले, तुमीच येवंक ना म्हणून, आनी आमकां सोदूंक येतले ते फाल्यां.